नमस्कार आणि येवकार. म्हजें नांव सनत भरणे. जे म्हाका वळखना तांचे खातीर हो व्हिडिओ पयल्याच फावटी काडपाचो जो निर्णय आसा तो हांवें घेतला, कारण आज म्हजो एक लेख छापून आयला. खुबशे जाणांक वाचपाक वाज येता आनी विशय म्हत्वाचो आशिल्ल्या कारणान तो चडांत चड लोकां कडेन पावचो. कांय जाणांक देवनागरी वाचपाक त्रास जाता, अशाय लोकां कडेन तो पावचो म्हणून हो व्हिडिओ करपाचो निर्णय हांवें घेतलो. तर आनीक वेळ वगडाय नासतना सोमतोच लेखाक हात घालया. आयच्या लेखाचें नांव जें आसा किंवा जो माथाळो आसा तो असो आसा: समानतायेचो समाज घडयतना. म्हणजे बेजिकली एक इक्वॉलिटी समाजा भितर रेगयतना आमी खंय आसात, आमी कितें करतात, आमी कितें करूं येता हें समजून घेवपा खातीर हो एक यत्न हांवें केल्लो. आज एक प्रयोग करुया. मुखार दिल्ले वेवसाय तुमी दादल्याक दितले काय बायलेक दितले, हाची वांटणी मनांतल्या मनान करुया. प्लंबिंग, रांदप, मानायपण, घर सांबाळप, राजकारण, शिक्षक, चोरी डाको घालप, मॉडेलिंग, रिसेप्शनिस्ट, ड्रायव्हर, कॅबिन क्रू, विमानान काम करतात ते. तुम्ही जर एका लेगीत वेवसायाची वांटणी केल्या जाल्यार मुखार बरयलां तें तुमच्याच खातीर अशें समजुचें. फेमिनिझम हें उतर तुमी आयकलात आसतलें. अशें हांव गृहीत धरिना. हें उतर तुमचे खातीर नवें आसूं येता. उतर वळखीचें आसत वा नासतूय बी. पूण उतर खंयचें आसूं तें ट्रेनीच्या डब्या भशेन आसता. आतां तुमी म्हणटले कशें कितें? तर फकत डबो आसलो म्हणून जायना न्ही. ट्रेनीक बेटो डबो आसलो म्हणून जायना, ताका इंजिनूय जाय पडटा. आनी जर इंजीन नासलें जाल्यार तो डबो जो आसा तो आमच्या जिबेच्या प्लॅटफॉर्माचेर येतलो खरो, पूण ताका जाय त्या मुक्कामाचेर तो डबो केन्ना पावचोच ना. तर फेमिनिझम ह्या उतराचो अर्थ आमी आज समजून घेवपाचो एक यत्न करुया. फेमिनिझम म्हणजे बायलांक आनी दादल्यांक समान हक्क आनी संधी मेळोवन दिवपा खातीर रचिल्ली एक चळवळ. हे चळवळेचो इतिहास व्हड पूण तसो नवो आसा. सादारणशे 1800च्या शेकड्यांत सुरू जाल्ल्यान तो चड पोरणो इतिहास न्हय. हालींसराचोच इतिहास म्हणटकूच नवो इतिहास. तेन्नाच्यान आतां मेरेन आमी खुबश्यो गजाली सुदारल्यात, पूण तितल्योच उरल्यातूय बी. म्हणून आमी जी सुदारणा करपाची उरल्यात ताजेर भर दिवया. बरोबर न्ही? जें आमी करून मुखार पावल्यात, जें आमी ऑलरेडी सुदारलां, ताजेरूच परत परत वचून कितें फायदो? आतां मुखावयलें जें आमच्या मुखार जें धोरण आसा, धोरण आमकां थारावंक जाय, की जे आमचे कडेन चॅलेंजीस आसात, ज्यो आमकां हुंपपाक जाय, ताजेर आमी भर दिवया, असोच हाचो अर्थ. आमी इतिहासांत वचचेंच न्हय. आमी तर्काच्या आदारान हो विशय समजुपाचो एक यत्न करुया. तर्क म्हणजे लॉजिक. आमी इतिहासांत वचचें न्ही. लेट अस नॉट गो इन टू हिस्ट्री. आमी प्युअरली लॉजिकाच्या आदाराचेर हो प्रश्न समजून घेवपाचो एक यत्न करुया. कारण इतिहासांत वतकच, खास करून हालींसराच्या इतिहासांत, आमकां गोंयकारांक तरी दिश्टी पडटा ते फकत वाद. आतां ते वाद हांव तुमकां लिस्ट आउट करना. खुबशे वाद आसात, कळ्ळें. आनी उपरांत तातूंतल्यान नवे नवे डायनॅमीक वादी तयार जातात.
आमकां वाद आनी वादी नाकात. आमचें ध्येय एकूच, विशय समजून घेवन मनीसपणाचे नदरेंतल्यान जें योग्य आसा तें आपणावप आनी दुसऱ्यांकूय पटोवन दिवप. फक्त आपल्याक पटलें आनी तें आपल्या पुरतें दवरलें म्हणून जायना. खंयचीय गजाल जर ती समाजा खातीर बरी आसत आनी ती तुमकां समजल्या आसत जाल्यार ती दुसऱ्यांक पटोवपाचो एक यत्न जरूर करचो. अशें धरात की तुमकां बरी कविता बरोवंक येता, तुमी ती बरयली बी आनी व्हरून तुमी मानतात अशें एका व्यक्तीक व्हरून ती वाचून दाखयली. आतां ती वाचून दाखयल्या उपरांत त्या व्यक्तीन तुमकां एक प्रतिक्रिया दिली. कितें प्रतिक्रिया दिली की ती बरयल्या ती कविता तुवेंच बरयल्या काय अशें आपल्याक तरी दिसना. तुवें शेर्त ती कोणा कडल्यान तरी बरोवन हाडल्या. म्हणजे पयलींच गृहीत धरप की तुजे कडेन कविता बरोवंक जावचेंच ना. ताचें कारण मागीर कितें आसूं, म्हणजे ताचो जो समज जो आसा ताचे तकलेन ताचें फाटलें कारण कितें आसूं, मुळांत हांगा जी प्रतिक्रिया आयल्या ती कुशळटाय पारखून येवंकूच ना. म्हणटकूच ताका अर्थ आसप कठीणूच. तांच्या मनान तांणी तुमचें एक चित्र काडलां, एक काल्पनीक फास्की तयार केल्या आनी त्या फास्केंत ही तुमची कुशळटाय बसना. म्हणजे प्रतिक्रिया जेन्ना तुमकां आयली तुमच्या कुशळटायेचेर ती अशी तरेन आयली की तुमकां जज केलं. आनी जज केलें तुमच्या कुशळटायेचेर न्हय तर तांच्या तकलेन जो समज आसा तांणी एक तुमच्या खातीर चौकट जी तयार केल्या त्या चौकटीन ती तुमची कुशळटाय बसना म्हणून तांणी सरळ तुमचें जें काम आसा, तुमचें जें तुमची जी कुशळटाय आसा ती तुमची न्हीच असो जजमेंट पास केलो. आतां कविता लेखनाचे सुवातेर तुमच्या आवडीचो विशय किंवा व्यवसाय घेयात. तो मागीर खेळ आसत, नाच आसत वा आनीक कितें. उपरांत चिंतात तुमच्या कुशळटायेक वा आवडीक जर कोणें अशें हिणसायल्लें जाल्यार तुमकां कशें दिसपाचें. बरोबर न्हय. तुमची कुशळटाय, तुमची स्कील सेट पारखी नासतना बेडो तुमकां पळोवन वा तूं गोरो आसा काळो आसा किंवा म्हज्या तकलेन हांवें कितें तरी शिजयलां की ना हाका येवचें ना तें म्हणून पयल्यान पयलीं थारोवप की तुजी स्कील सेट ही तुजी स्कील सेटूच न्हय किंवा तें तुका जमपाचेंच न्हय. हें जर तुमकां करत खंयची कितें आसूं तें मागीर कला आसूं वा आमचो काम वेवसाय आसूं जाल्यार आमकां कशें दिसपाचें. बरें दिसतलें ना न्हय. मागीर तुमीच येवजून पळयात एकाद्र्या बायलेक वा दादल्याक तांची कुशळटाय पारखी नासतना फकत समाजान तयार केल्ले काल्पनीक फास्केंत समाजान तयार केल्ले काल्पनीक फास्के खातीर अशी हीण वागणूक मेळत जाल्यार कशें दिसतलें. आयज भारतांत आनी खास करून गोंयांत उक्तेपणान मुद्दम जावन लिंगाच्या आदाराचेर भेद चड करून करिनात. आमकां तरी दिश्टी पडना अशें सरळ तोंडार तर कोण सांगूंक वचना की तूं बायल म्हणून अशें तुका हक्क ना वा तूं आपल्याक चली जाल्या जाल्यार आपल्याक तें चली नाका ताका एबॉर्ट करया अशें कोण उक्तेपणान तरी तितलें धाडस तरी गोंयांत तरी आमकां कोण करता अशें दिसना. पूण तरी आसतना नकळत म्हणात वा अज्ञानात आमी कांय गजाली करतात. देखीक आमचे चडशे अपशब्द जे आसा गाळयो त्यो सगळ्यो बायलांचेर, आवयचेर, भयणीचेर, बायलेचेर. तशेंच
व्यक्तित्वान जर नमळाय दिसत जाल्यार बायल कशी मरे, बायजण अशी उतरां आमी सहज वापरतात. गाडी चलयतना हे तुम्ही सगळे जाण मानतले, गाडी चलयतना जर कोणी हळू चलयता वा सारकी चलयना जाल्यार सर्रास आमी बायल चलयता आसतली अशें म्हणून मेकळे जातात काय ना. फकाणाच्या नांवान आमी बायलांक हिणसायतात. कोणूय रडल्यार बायल कशी रडटा म्हणप लेगीत आमकां खूब आयकूंक येता. अशें कितें फक्त बायलांकूच रडूंक येता, दादल्यांक रडूंक येना अशातली गजाल न्हय. तश्योच कांय गजाली आमी परंपरागत चल्ल्यात त्यो तश्योच चलयतात. आमी विचार करनात वा करपाकूय सोदिनात. ताची देख दिवपाची म्हणल्यार लग्ना उपरांत नांव बदलपाचो जेन्ना वेळ येता ते बायलांनीच कित्याक करचें. तशेंच घर बदलप हे लेगीत बायलांचेरूच थोपतात. हो निर्णय त्या जोडप्याची सोय लक्षांत घेवन कित्याक जावचो न्हय हो म्हजो प्रश्न. तशेंच धर्मीक संस्था ज्यो असतात तातूंतले यजमानपण आसूं, वांगडीपण म्हणजे मेंबरशीप, तशेंच कोमिसांवांनी वेंचणुकेनी वांटो घेवपाक आज लेगीत बायलांक हक्क ना. आनी कोणेय जर विचारल्यार तो धर्माचो विशय तातूंत पडप ना अशी शिटकावणी मेळटा. खरी गजाल न्ही. खंयचीय आयज आमी देवळां घेयात, इगर्ज्यो घेयात, मशिदी घेयात, खंयचोच एक धर्म न्हय, सगळ्या धर्मांनी हीच गत आसा. थंय बायलेक कसलोच हक्क ना. आतां म्हजो प्रश्न सोंपो आसा. धर्म बायलांचो न्हय तर ना जाल्यार स्पश्ट करचें. बायलांकूय कळपाक बरें ती इतल्या श्रद्धेन जो धर्म पाळटात तो धर्म तांकां मनीसूच समजुपाक सोदना म्हणून. मुखार या. घर सांबाळप, भुरग्यांक सांबाळप, भुरग्यांक संस्कार दिवप, झगडें जालें जाल्यार नमतें घेवप, जेवणां करप, नोकरी वा करियर चुट्टेक लावप आनी घरा बसप अश्यो अनेक गजाली बायलांनीच करच्यो अशी अपेक्षा आज लेगीत समाजांत जित्यो आसात. ह्यो बदलपाक जाय अशें तुमकां दिसना? दादल्यांक एक गजाल समजुची पडटली की बायलांक समान वागणूक दिली म्हणून तांचें म्हत्व उणें जावचें ना. कशें आसा की दादल्यांचे हक्क तेन्नाच उणे जातले जर तुमी बायलांचो हक्क मारिल्लो आसत जाल्यार. तुमी तुमच्या हक्काच्या मर्यादे भितर आसात जाल्यार बायलांक जेन्ना तांचो हक्क मेळटा तेन्ना तुमकां दुखूंक शकना, तुमचें म्हत्व कमी जावंक शकना. आनी तुमी जर दुसऱ्याच्या कोणाच्या हक्काचेर बळजबरीन थंय ऑक्युपेशन केल्लें आसत आनी तुमी तें आतां जेन्ना ती मागतात तेन्ना ती तुमी दिवपाक सोदिनात जाल्यार यू आर एन ऑप्रेसर. आनी तुमकां जर ऑप्रेसर म्हणून तुमकां स्वताची वळख करून दिवपाक जाय आसत जाल्यार यू आर वेलकम, तुमी करचें. कळ्ळें. पूण जशी जशी ही वेव मोठी जातली तुमकां ताचो त्रास नक्की जातलो. पूण हय, तुमी जर अज्ञानांत खातीर तशें तुमचे कडेन घडलां आसत आनी आतां तुमकां जेन्ना समजता कोणें सांगलें म्हणून आसत वा स्वता तुमकां ती तुमी वळखतात की बाबा हांगा हांवें
अन्याय केलो तो सुदारपाक जाय आनी तुमी तो सुदारलो जाल्यार तुमचें म्हत्व अजिबात कमी जावचें ना. एका खिणाक दादल्यांनी स्वताक बायलेचे सुवातेर दवरून विचार करचो. तुमी जशें तिचे कडेन वागतात तशेंच कोणें तुमचे कडेन वागलें जाल्यार तें तुमकां पटपाचें? बरो प्रश्न न्ही. जेन्ना आमी दुसऱ्या कडल्यान कसली अपेक्षा दवरतात तेन्ना तेंच आमी करूंक शकतात काय हो प्रश्न आमी स्वताक विचारूंकूच जाय. तशेंच आमी दुसऱ्याक जर कशें वागयतात आसत, तो मनीस जर तुजे कडेन तसोच वागलो जाल्यार तुका आवडटलें काय हो प्रश्न आमी विचारूंक जाय काय ना. आनी तशी जाप जर ना आसत जाल्यार आमी तें करूंक जायना न्ही. तशेंच बायलांकय विनवणी आसा की तांणीय विचार करचो कितली पिशेपणां खपोवन घेवप हाचेर. जशी ताळी एका हातांत वाजना समाजूय एका चाकाचेर चलूंक शकना. दोनूय चाकां समान आसूंक जाय तेन्नाच मनीस जातीची ही मोटार योग्य रितीन आनी चड वेगान मुखार सरतली. आनी जितले आमी मुखार सरतले तितलीच ह्या संवसाराची नवी नवी अपरूपां आमकां पळोवपाक मेळटली. फेमिनिजम हो विशय जाका समजलो ताका जगा कडेन पळोवपाची एक नवी नदर मेळ्ळी अशें हांव मानतां. कारण फेमिनिजम आमकां खूब कितें शिकयता. जशें की एकूच गजाल गृहीत धरप की कांयच गृहीत धरप ना. हो मंत्र सगळ्याक लागू जाता. मुद्दम तुमी कसलोय निर्णय घेवच्या आदीं हो विचार करून पळयात. दुसरी गजाल जी आमकां शिकूंक मेळटा, जबाबदाऱ्यो वांटून घेवपाक आमी शिकतात. तिसरी गजाल सहानुभूती, सिंपथी, एम्पथी. सहानुभूती वापरल्यार व्यक्ती आनी तांचे प्रती आमची वागणूक सुदारपाक आदार जाता हें शिकयता. चवथी गजाल अन्याय जाता तो वळखून ताचे आड आवाज काडप, ताचे आड वावरप आनी गरज पडल्यार झुजप हें लेगीत आमकां फेमिनिजमांतल्यान शिकपाक मेळटा. अश्यो जायत्यो गजाली शिकूं येता आनी आमी ते शिकतलेय बी. खास करून आयचे तरणाटे पिळगेन हे मनार घेवन एक आदर्श तयार करपाक जाय. तेन्नाच आमी येवपी पिळगे खातीर एक बरो समाज घडोवपाक पावतले. हो विचार आनी समाजांत बरे बदल हाडपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो आदार जाय आनी तो मेळटलो अशी हांव आस्त बाळगितां. तर असो हो लेख आशिल्लो. हांव आस्त बाळगितां की तुमकां तो आवडला आसतलो. तुमची प्रतिक्रिया ह्या लेखा बद्दल जी कितें आसा ती तुमी कमेंट सेक्शनांत मुजरत सांगची. आवडलो जाल्यार लायक करचें, सबस्क्रायब करचें, शेअर करचें. देव बरें करूं.